हाय गायस, कशें आहाय सगळीं? आसाय न्हू बरी? आमी बी आसाय देवाच्या कृपेन बरी. आनी आयज आमी येयल्याय च्या पिवपाक सर्वना भवना. कितें खावपाक कितें म्हणटा तेका मसाला डोसा खावपाक आमी येयले. भुरग्यांक कोणा हाडलो ना कित्याक सगळीं इस्कुलाक गेले आनीक ऑलरेडी टायम जालो. त्यान बाबा इस्कुला सांगता कित्याक तो मातशें बेगीन सुट्टो न्हू तेका लागून इकरा म्हळ्यार 11:20 तो सुट्टलो आनी मागीर ती म्हणटा 3:30 सुट्टा. हांव येवं थिंगा येता येता आमी आपणाक केंसां ती कोता आयज घालपा कलर केंसांक इकरा. हॅलो, कशी आहे बाय? बरी आहे मग? आमी चाये येयल्याय सुरान भवना म्हणटाय थिंगा मसाला डोसा खावपाक. मसाला डोसा खावपा. सो आमी केली ऑर्डर. म्हाका मामीन आपणा मसाला डोसा केलो आनीक जो नॉर्मल आसता तो आनी तेंच्यान भितून केलो चिजा कितें तरी म्हाका खबर ना तेंगेलें. हांवें केलें बेश्ट कितें म्हणटा तेका छोले आनी तसलें पुरी मसाला. टेबल पिसा कितना जाय ऑर्डर केला आनी कोणा सांगा आनी 25 बाबा बाबा ये नाही छोटा तो मते किती लागते बाय. सो आमी केलें फॅमिली जार मँगो लस्सी. सो आमी गेल जाल्यार ओन्ली फॅमिली जार ऑर्डर कोताय आनीक मागीर भितू बेगीन भायर सरपा जाय आसलो कितें बाबा हाडपाक आनी तो बेगीन भायर सरलो आनी आमी बरें एन्जॉय केलें. आनीक हय चोय पोतून केदों वचपा ती सर्वना भवना कित्याक मामी तेंच लायक जाता सर्वना भवनांतलें चड. तेच भाशेन आमी भुरग्यांकूय बी ऑर्डर केले मसाला डोसा बरें चीज केलें आनी 2 प्लेन कितें भायर दीस रावताय न्हू. Please stand still and hold the handrail while travelling. सो आमी येयली मागीर आजदा शॉपिंगाक. आजदा म्हणल्यार आमी केन्ना आजदा येयनासलीं. आमी ओन्ली टेस्को लिडल तेशी वयतालीं सेंट्सबरी. सो आमी म्हळ्यार आयज आजदा या आनीक आजदा पावना फुडें आंतागे नोदोर पडली हांडयाचेर. सो ते हांडी घेवपाक आपणा हांडी जाय म्हणपा लागले हांडी घेताय. ती वेख मी हांडी 3 4 एक मुखार दो तेज्यान 5 हांडी. सो ह्यो हांडी आहल्यो ऑफराचेर. सो आमी त्या ऑफराचेर म्हूण घेयल्या हांडयो. मागीर तें अनिता फकाण कोतालें गोंया व्हरपाक घेत गाय म्हूण तूं. हांवें 2 म्हळ्यार पीस जाताय आमी तेंय पीस जाता आनी हांव बी पीस जाता अशें करून. आनी मामी आसलो जाल्यार म्हाका दिसता आनी 2 घे म्हणपाचे आनी एक्स्ट्रा 2 वाडोवपाचे. आनी केन्चे पाट म्हळ्यार आजदा केलां शॉपिंग. आतां वयताय घरा. आमी शॉपिंगा गारेत म्हळ्यार मामीन आमकां केलां मुगाचें कोण. आमी म्हणटाय आमगे भाशेन मुगा गोड. तुमी कितें म्हणटाय गो किशू? मुगा कोण ती मुगा कोण म्हणटाय. सो हें मुगे फेवरेट. बरें जालें म्हाका तें लायक जायना तें वायट कितें घाताय तें. आमी हाडल्या न्यू कॅटल बरी दिसता आनीक हाडला तेसोच हेयर ड्रायर
आमगे पयलीं मोडलो आतां आनी तो ओपन करता ओपन कर आतां हें ओपन करप म्हळ्यार वायर कट जावप कलर सेमूच असलोच गोल्ड नको कॉपर वा बरें आहा न्हू मॉडल चाव करात असो गोंया हाडपा असले हाडपाक ठीक ओपन कितलो करपाची आमचा आत म्हळ्यार आमगे खिडकिळो कालाके मागीर डबो उडयलो तेका दाखय गो ते चोवपा भागवता वरान फुगोवंक घाल सो भितून ऑर्डर केल्लो वॅक्यूम तो स्पेशली तो येयलो आनी कारा यूज करपा लागून बाप चोय आपूण सा पयलीं रेडी जाला कळलोल्या भाशेन ओके भाई तुका दिता तुका दे आणि फास्ट पाय आले तर एक स्लो कर स्लो दोन्ही आले क्लास मला दाखा राजा झालं वार येईल मध्ये बाबा बॉक्स पिळा रिटर्न दीपा देता झाला ते ओपन ओके यूज करपाचे दोता जर आता इंका मातले कार्पेट येता ना सांगितलं ते जे पावण्याचे मारून जाय ना तो जे आम पावण्याचे मारून वर घे वर येतो सारखं समजता तुमकां आमचे व्हिडिओ लायक जाता म्हणून थँक्यू